ह्या रोडाक जितले मॅप जाले कडेन आसात हे खंयचे इंडिये मॅप काय पाकिस्ताना मॅप म्हण ते कळना। स्कुला भुरग्यां पावपा व्हरपाक सामको प्रॉब्लेम जाता। दिसाच्या वाटेच्यान तुमी आयल्या पळयतले अरे बाबा व्हडलो फोन आसा, पूण रातचो जेन्ना एक मनीस येता आनी समज पावस पडटा तेन्ना तुमी चिंतपाक शकता कितें जावपाक शकता ते हांगा। गुडी पारोडा कुट्टेमळ वाठारांतलो रस्तो कितलीशीच वर्सां जाली गांवच्या लोकांक सामको धोक्याचो जाला। पुराय रस्त्यार धोल पडिल्ल्यान पावसाचे सगळे उदक साठावता। लोकांक प्रवास करपाक लेगीत सामके कुस्तार जाला, खास करून रातच्या वेळार। आनी कितली वर्सां हो रस्तो असोच आसतलो? कसली घडणूक घडल्यार सरकारी खाती जागे जातली वय? पळयात कुट्टेमळचो सरकारी भयानक रस्तो, दाखयता आमचो रिपोर्टर रमेश नायक राऊत। आज आमी आसात ते कुट्टेमळ जे गुडी पारोडा जो रोड आसा ह्या कुट्टेमळ रोडार आसात आनी हो जो रोड आमच्या फाटल्यान दिसता ते तुम पळयात ह्या दिसांनी पावसान पळय हाहाकार माजला, पण जे डिजिटल वर्ल्ड म्हणटा आमी ह्या डिजिटल वर्ल्डाचेर मॅप कशे जाल्यात ते तुमकां आमी दाखयतात आनी ह्या मॅपा बरोबर त्या मॅपा भितरूय एक व्हडलो खोण जाला तोय दाखयतात। आज जे ह्यो रोड आसा जे ह्या रोडाचेर जो जर 35 सुमार घर आसात आमच्या फाटल्यान आख्खो गांवचो लोक हांगा एकट्यान जाले कडेन आसा, तो जावपाचो म्हणलें जाल्यार हो जो रोड आसा ह्या रोडाचेर मदींच एक खोण पडला। कितलीशा ऑथॉरिटी यांनी सांगले तरी पूण ऑथॉरिटी जागे म्हणटी जायना। हें काम PWDचें आसता, PWDन करपाक जाय आसता आनी स्थानीक पंचायत जी आसा हे पंचायतीन PWD करून तो करूं जाय आसता, पूण हांगा खंय तरी PWD ऑथॉरिटी ही कानार हात घेवन आसात आनी थोड्या दिसांनी ह्या लोकांक हेवटेन वचपाक सुद्दां मेळपाना। हांगा जर फाल्यां कोणी बोडना जालो जाल्यार तांकां सुद्दां 108 हाडूंक मेळपाना। म्हणून ह्या लोकांनी आज अपील केले कडेन आसा की बेगीच्या बेगीन हो जो खूण आसा हो पुरोवचो आनी त्याच बरोबर ह्या रोडाक जितले मॅप जाले कडेन आसात हे खंयचे इंडिये मॅप काय पाकिस्ताना मॅप म्हण ते कळना, हे बेगीच्या बेगीन हे मॅप पुरोवचे आनी हो बरो रोड करून दिवचे म्हण मागतात। पॉसिबल ना, पावपाक हेच ना, चान्सच ना। त्या सगळे रोड हो गेलो कडेन आसा पळय, स्कुला भुरगीं बी आसाय पळय, स्कुला भुरग्यां पावपा व्हरपाक सामको प्रॉब्लेम जाता। हे सायडीच्यान कनेक्ट रोड तो ते सायडीच्याक जाता, पूण थिंगा बी सेम परिस्थिती आहा, रोड सगळे गेलो कडेन आसा सगळो। हेजी सांगले तुमी कोणाक? हय सांगले आमी, एक्स MLA सांगले। एक्स MLA आमचे आतां हे केले कडेन आसा, अर्जंट येवन तेणे पळय हें केलां आमकां करपाक, पंचायती हें केलें म्हण सांगताले, कांय हें जालें ना, ते पळय हें केलां। म्हणजे कितें दिसता तुका हेजेर? कितें दिसता? पूण अर्जंट करपाक जाय न्हू आतां, लोकां त्रास जातले नाल्यार। तुमकां वचपाक येवपाक मेळपाना आनी कोणी बरो ना जाल्यार कितें? बरो जाल्यार कांयच एम्बुलन्स येवपाक मेळटा मागीर सगळीं गेले न्हू, आनी हें करपाक मेळपाना। आनी हो आनी कोसळटालो? आनी कोसळपा आस न्हू तो? गेलो हय, कोसळपाक ऑलरेडी गेले कडेन आहा ते सायडीच्यान। हो केन्नाय बंद जावपाक शकता? केन्ना बंद जावपाक शकता। आतां रोड हे जाल्यार आतां 2-3 वर्सां पयलीं आमगे पयलीं MLA आसलो क्लापास पळय, त्याने तो आमकां सारको करून दिलो फूल रोड करून, तेच्या मागीर तेच्या कडेन फोनू पळयना। आतां हे फोन पडले जाल्यार आमी 1 वर्सभर तरी आतां बोवाळ मारिता, फोन पळयना। आनी आतां ह्यो पयर फोन पडलो पळय, त्या फोना आनी म्हाजे 8 दीस रावले जाल्यार कंप्लीट रोड बंद जाता। सो तुमकां वचो मेळटा हे वटेन? आनी वचपाक चान्सूच ना आमकां, सद्या बंद जाला येवपाक वचपाक। भिरांत दिसता रातचे बी येवपाक, भुरग्यां स्कुलाक भुरगे वचपाक खूब भिरांत दिसता। स्कुला भुरगे बी आसा पळय, सकाळची गाडी येता हे येता, सगळ्याक त्रास जाता। ओके, कितली घर सुमार आसा ह्या रोडार? 25-30 आसा, 35 तरी आहा घर आसा। व्हडली गाडी वचपाक शकता ह्या वटेन? व्हडली गाडी सद्या आतां बंद जातली, बंद केले म्हणून हेजेर अजून PWD कोण? फोनूच येयला ना अजून पळय। 8-10 जाल्यार आमी पंचायतीची कंप्लेंट केल्ली आसा। आतां सकाळीं मागीर आमी आमगे एक्स MLA आहा पळय तेच्या घरा कडेन वयतकीर ते सगळें मातशें हें जालां, जाग येयल्या। हो जो आमचो ही जी वाट जी आसा फाटले 3 वर्सां हीच अशीच बिकट परिस्थिती। लोकांनी एका वचून सांगलें, कोण MLAक सांगता, कोण हांगा वचून सांगता, आमचे पंचायतीन वचून सांगता, हाजेर कांयच सोल्युशन ना। आनी तुमी हांगा पळोवपाक शकता, हे सायडीच्यान ते सायडीन पळयलें जाल्यार थंय एक लायटीचो खांबो आसा आनी फाटल्या वाटेच्यान मातसो पयस आसा लायटी खांबो। आनी ही जी एरिया आसा ह्या रात जातकीर हांगा कांयच दिसना, सगळो काळोख आसता। दिसाच्या वाटेच्यान तुमी आयल्या पळयतले अरे बाबा व्हडलो फोन आसा, पूण रातचो जेन्ना एक मनीस येता आनी समज पावस पडटा तेन्ना तुमी चिंतपाक शकता कितें जावपाक शकता ते हांगा। समज हेजेर बेगीच्या बेगीन समज कोणें समज एक्शन घेवना जाल्यार हांगा कितें जायत आमच्यान सांगपाक जायना, कोण येतलो, कसो पडटलो आनी मागीर कोण जबाबदारी घेवचो ना। सो तेजे खातीर हांव मागता की बाबा कोण आसा जाल्यार प्लीज पळोवन घेवचें आनी बेगीच्या बेगीन आमकां हें सोल्युशन दिवचें। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।